मोगाच्या भावानं बहिणीनो, तुमकां समेस्तांक कार्मेल प्रेरण देवाच्या उतराच्या नियाळाक स्वागत. तशेंच सर कार्मेलीत फ्रांतचे नावे मोगाचो प्रणाम. आज माय महिन्याची 2री तारीख, पास्कांच्या काळाच्या 5व्या हप्त्यांतलो ब्रेस्तर. इगर्जमाता आज अलेक्झांड्रियाचो अतानासियुस धर्माध्यक्ष तशेंच एक दोतोर हाचे स्मरण करता. सांगातास आज जागतीक आसमान दिवस. अस्थमा पिडे विश्रांत 17 करूंक तो दीस आचरण करतात. देखून प्रत्येक जावन ह्या दिसा अस्थमा पिडेंत कश्टोवच्या लोकां खातीर आनी तांची शुश्रूषा करच्या खातीर करच्या व्यक्तीं खातीर आमी मागोवंक उडास दवरया. मोगाच्या भावान भयणीनो, देवाचे उतर आयकून त्या उतराचे नियाळ करूंक आमकां तयार करचे खातीर त्रिये देवाक मान करूया. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवीन आमेन. जुवां प्रमाणे जेजू क्रिस्ताची सुवार्ता अध्याय 15 ओळ 9 थावन 11 पर्यंत. Gospel of St. John chapter 15 verse 9 to 11. त्यावेळी जेजू आपल्या शिष्यांक म्हणालो, जसो बापान म्हजो मोग केला तसो हांवें तुमचो मोग केला. तुम्ही म्हज्या मोगांत रावात. म्हज्या बापाचे उपदेश पाळन ताच्या मोगांत हांव आसां तशें तुम्ही म्हजे उपदेश पाळशात जाल्यार म्हज्या मोगांत रावतल्यात. म्हजो संतोष तुमचेर आसून तुमचो संतोष भरपूर जावचे खातीर ह्यो संगती तुमचे लागीं हांव उलयना. देवाचे उतर. वाकानी तुका क्रिस्ता. मोगाच्या भाव आनी भयणीनो, ह्या संवसारान आमी कितें आशेता? एक सवाल आमी हर एक फावटी विचारूंक जाय. वॉट डू आय नीड? म्हाका कितें जाय? जावबी जायती आसतल्यो. हांवें एक सवाल एक फावटी एका भुरग्या लागीं विचारले. सुमार वर्सां पयलें जेन्ना हांव सेमिनारींत आसतना आयताराची दोतोर शिकोवंक एका फिरगर्जेक वतालो. आनी थंयसर एक धाकटो भुरगो आसलो, भोव हुशार, पूण ल्हान प्रायाचो. भोवशा 4थेंत वा 3रेंत आसलो सावियेर. ताचे कडेन विचारलें, पुता कितें जावंक जाय तुका? ताणें म्हळें, म्हाका मस्त शिकोवंक जाय, मस्त शिकोवंक जाय, मस्त शिकोवंक जाय. बरें, ताचे उपरांत कितें करूंक जाय? म्हाका मस्त बरें काम मेळोवंक जाय. बरें काम मेळ्ळ्या उपरांत मस्त पयशे मेळटात. मस्त पयशे मेळ्ळ्या उपरांत हांव ग्रेस्त जाता. ग्रेस्त जावन काजार जाता. काजार जावन हांव म्हातारो जाता. म्हातारो जावन हांव मरता. सवाल विचारनूच आसलो, भुरग्याची जाप जावनूच आसली, दिवनूच आसलो. उतर प्रायाक तो पावलो आनी तो मरता म्हणून आसा. परत्यारा विचारलें, मेल्या उपरांत कितें जाता रे तुका? भुरगो थोडो वेळ मौन जालो आनी ताका जाप नातली. मोगाचें न्हू, ताचे लागीं जाप ना. तुजे लागीं आनी म्हजे लागीं जाप आसा. पळय, आमकां कळीत आसा, मेल्या उपरांत आमचो बाबार्थ आमकां शिकयता की आमी सर्गार वचूंक आसा. त्या खातीर देवान आमकां रचला. पूण म्हजें सवाल मोगाच्या भाव भयणा, वय सर्गारात वचूंक आसा, पूण हांगासर त्या भुरग्यान दिल्ली जाप ह्या संवसारांत आसतना त्या भुरग्यान दिल्ली जाप सडरा जावीक जावन आसा. आमी दिवची जाप भवार्थची जाप ताच्या फाटल्यान राजाव आसा तें खरें, पूण त्या भुरग्याची जाप राजावीक म्हणटा. कित्याक त्या भुरग्यान ह्या संवसारांत कितें म्हणून पळयलां? खरी की मस्त जालाय शिक्षण, मस्त सांबाळ, बरें काम,
मस्तू संगती पुरा ग्रस्त कित्या खातीर थंडी जावन ताका भुरग्याक कळयत आसली की हांवें संतोशान आसूंक जाय. जर संतोशान तृप्तेन जिवीत बरी जाय जाल्यार मगाच्या भावान भयणीनो जायती ग्रेस्त काय जायत्यांशी खापो आसूंक जाय. सूख चिंताप न्ही, त्या दिकुराय म्हणे ते राजावीक चिंताप. पूण आमी मगाच्या भावा भयणीनो आमी साऱ्या शिकपा वरवीं ग्रेस्तकाये वरवीं बऱ्या भलायके वरवीं जायत्यो वस्तू आमच्या आसलगी आमकां तृप्ती आसागी संतोष मेळटागी. भविष्या चिंतून पळयलें जाल्यार ना, संगती वरवीं वस्तू वरवीं शिकपा वरवीं भलायके वरवीं मात्र संतोष मेळना. आनी त्या देखून जेजू समजून घेता आनी तो म्हणटा तुमचो संतोष भरपूर जावचे खातीर ह्यो संगती हांव तुमचे लागीं उलयला. तुमचो संतोष भरपूर जावचे खातीर संपूर्ण जावचे खातीर मे युअर हॅपीनेस बी फुल बरोड उमतोता म्हणसर तृप्ती जाता म्हणसर मगाच्या भावान ताचे खातीर आमी कितें करूंक जाय. तृप्ती वयाची जाल्यार संतोष संपूर्ण जाय जाल्यार मगाच्या भाव भयणो क्रिस्ताक आमच्या जिवीत जागो दिवंक जाय. आनी त्या देखून जेजू म्हणटा भोव अर्थाबरीत उतरां मगाच्या भाव भयणो, जसो बापान हांवें तुमचो मोग केला म्हजो मोग केला तसो हांवें तुमचो मोग केला. तुमी म्हज्या मोगांत रावला जाय. मगाच्या भाव भयणो ह्या संवसारांत खंयच्योय वस्तू खंयच्योय व्यक्ती आमकां संपूर्णपणे मोग करूंक शकना, मोग दिवंक शकना. हें सत्वड आसूंक जाय. आमी कोणाचेय संपूर्णपणे मोग करूंक जायना आनी कोणी आमचो संपूर्णपणे मोग करूंक शकना. कित्याक आमकां आमचेंच उणेपण पूण आसता, उणेपण आसता. आमी एकल्याच भरपूर तरान मोग करता जावं पुरो, काळजांत न्हू आमी मोग करता जावं पुरो, पूण मोगाच्या भाव भयणीन त्या मोगांत आमकां संपूर्ण तृप्ती धादोसकाय सूख संतोष मेळना. कित्याक आमी मनशा खातीर मात्र रसले न्ही, मनशाचो मोग करच्या सूख ना. मोगाच्या भाव भयणो गरज जेजूच्या केरां एकामेकाचो मोग करूंक जाय, काजारी जोड्यांनी मोग करूंक जाय. पूण ताच्या किवर्त मोगाच्या भाव भयणो देवाच्या मोगांत आमी एकवटूंक जाय. केन्ना आमी देवाच्या मोगांत एकवटता आमकां आपापलीच संपूर्णता मेळटा, तृप्ती भोगता. क्रिस्ताच्या मोगांत आमी एक जाल्यार मात्र मोगाच्या भाव भयणो आमी समजून घेवंक जाय की आमचें जिवीत संपूर्ण जाता. मोगाच्या भाव भयणो 7 उतरां अगोस्तिनान म्हणलें माय हार्ट्स आर रेस्टलेस until they reach thee, O ancient beauty. म्हळ्यार मोगाच्या भाव भयणो कितली अर्थाबरीत उतरां परत्यान उतरां तुमकां सांगतात आसता कित्याक थंय आमच्या जिविताचो उद्देश जावन आसा. क्रिस्तांत एक जावनसून आनी क्रिस्तान आमकां ताचें सकन घेवचें. असलें जिवीत जाय जाल्यार कितें करूंक जाय. जेजू म्हणटा देवाचे उपदेश पाळा आनी ताच्या मोगांत आसा, मोगांत हांव आसा तशें तुमी म्हजे उपदेश पाळा. तेन्ना आमी मोगांत रावतले. पळया मोगाच्या भाव भयणो देवाचे उपदेश पाळा, क्रिस्ताचे उपदेश पाळा. तातूंत फरक ना, ते एकच देवाचो मोग आनी एकामेकाचो मोग. आनी जेन्ना आमी हें करता देवाचो मोग आनी एकामेकाचो मोग संपूर्णपणे करता मोगाच्या भाव भयणो आमकां खंडीत जावन तृप्ती मेळटली. आमचें जिवीत अर्थाबरीत जातलें. जायते फावटी आमी चुकता मोगाच्या भाव भयणो, आमी एकामेकाचो मोग करूंक चुकता, देवाचो मोग करूंक चुकता. आनी जायते फावटी आमी अपार्थी करता. देवाचो मोग करचें म्हळ्यार मागणें करचें, मिसा करचें, तेच करचो, नोवेन करचें. मोगाच्या भाव भयणो हें ल्हानशें चिंतप जावन आसा, मोठें चिंतप जावंक जाय. देवाचो मोग करचो म्हळ्यार मोगाच्या भाव भयणो संपूर्णपणे देवाच्या कुशेक कल्तीमान घालचो. तुजी खुशी म्हज्या जिवितान जावं दी देवा म्हण मागचें आनी त्या प्रमाणे जियोवचें.
केवळ मागण्या केल्ल्यांत, केवळ मिसा गेल्ल्यांत, केवळ नव्यान गेल्ल्यांत देवाची खुशी संपूर्ण जायना मोगाच्या भाव भयणो. पण केदना देवाच्या खुशेक आमी कल्तीपान घालता. कश्टान जावं दी, नश्टान जावं दी, सुखान जावं दी, संतोषान जावं दी, देवाच्या खुशेक आमी कल्तीपान घालता. देवा तुमचो म्हाका पुरो. यू एलोन युअर ग्रेस इज सफिशियंट. जशें सांत पावलान सांगलें तशें आमी जियेलें जाल्यार मोगाच्या भाव भयणो आमची जिवीत तृप्तीचें जातलें. दुसऱ्या मोगाच्या भाव भयणो एकामेकाचो संपूर्ण तरेन मोग करचो. कसो तो आमच्या मोगाच्याचो मात्र न्ही. कोण आमकां द्वेशिता, कोण आमकां कश्ट दिता, कोण आमकां आमच्या विशयान उलयता, तांचोय मोग करूंक जाय हें कश्टाचें. पूण हें साध्य जेजूच्या जिवितांत आमी पळयता. आपणाक साकमान केल्या सोराक ताणें सर्गीन येसूक बसयलें. पिलाताक ताणें बक्षिलें. आपणा मारल्या सोजेरांक काळजांतावन ताणें बक्षिलें. बापा तांकां बक्षी, ते कितें करतात ते नेना ते म्हणालो. तर मोगाच्या भाव भयणो असलें जिवीत आमचें जाल्यार खंडीसांव आमी संतोशान जियेतले. आनी हो संतोष क्रिस्ता वरवीं मात्र आमकां मेळटा. आनी तो संतोष आमचो करून घेवया. आमेन. आतां आमी आयचें किर्तन मागया. श्लोक सरपर्जांक देवाची विस्मितां कळया. सरपर्जांक देवाची विस्मितां कळया. सर्वेस्पराक एक नवें गीत गाया. भूनिवासियानो सर्वेस्पराक संदिग्ध गाया. परमेश्वराक हरसिया, ताचें नांव वाखणा. सरपर्जांक देवाची विस्मितां कळया. ताचें तारण दिसपडतें गाजया. जनांगा मदीं ताची महिमा परगट करा. सरपर्जांक ताची विस्मितां कळया. सरपर्जांक देवाची विस्मितां कळया. सर्वेस्पोर एकलोच राजा म्हणून राष्ट्राक गाजोवन सांगा. प्रितुमी ताणें तीर केल्या ती बिलकूल हालची ना. सरपर्जांची न्यायनितिकाल तो जडती करतलो. सरपर्जांक देवाची विस्मितां कळया. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, जशी आदी तशीच आतां आनी सदां सर्वदा. आमेन. बाळोक जेजूचे नोवेन. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी. आमेन. मनशाच्या भुरग्या सांगाता रावसो म्हजो संतोष म्हणटा सोमी. जेजू मनशाचो इश्ट जावन जियेलो. सर्व तरांच्या गरजांनी तो मनशांक पावलो. पिडा गूण करून दैवीक वैज म्हणलें नांव ताका फावो जालें. नेणाऱ्यांक शिकयल्लो जेजू मेस्त्री म्हूण नांवाडलो. आतां ताच्या बाळपणांतावन मनशांक तांच्या सर्व गरजांनी तो पावता. राग असो जेजू बाळोक म्हणटा, कितलो चड तूं म्हाका मान करताय, तितलें चड हांव तुका आशिर्वाद दिता. आमच्या तेसावां खातीर मागया. प्रार्थुया. ये बागेवून जेजू बाळका, तुजी सर्व पदवी आज्या पितरान उगडापी केल्ली आसता आनी तुजो हात बेसांव दिवंक उखललो आसता. तुका पातयेणेन उलो मरतल्या सकडांक दयेन आयक आनी तुज्या बेसांवांनी भर. आमेन. आमच्या बापा सर्गींच्या, तुजें नांव पवित्र जावं. तुजें राज आमकां येवं. तुजी कुशी सर्गार जाता तशी संवसारान जावं. आमचो दिसपडटो ग्रास आज आमकां दी. आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षितांव तशें आमची पातकां बगोस. आनी आमकां ताळणेन पडोवंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. आमेन. आमच्या बापा सर्गींच्या, तुजें नांव पवित्र जावं. तुजें राज आमकां येवं. तुजी कुशी सर्गार जाता तशी संवसारान जावं. आमचो दिसपडटो ग्रास आज आमकां दी. आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षितांव तशें आमची पातकां बगोस. आनी आमकां ताळणेन पडोवंक दिवं नाका,
पूण वायटांतली आमकां निवार. आमेन. आमच्या बापा सर्गींच्या, तुझे नांव पवित्र जावं, तुझे रास आमकां येवं, तुजी कुशी सर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडटो ग्रास आज आमकां दी, आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षितांव तशें आमची पातकां बगोस, आनी आमकां ताळणेन पडोवंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. आमेन. नमान मुरये कुरपेन भरल्ले, सोमी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मोरये, देवाचे माये, आमा पापियां खातीर विनाती कर, आतां आनी आमच्या मरणाचे काळी. आमेन. आनी देवाचो पूत मुनीस जालो, आनी आमचे मदें जियेलो. आनी देवाचो पूत मुनीस जालो, आनी आमचे मदें जियेलो. आनी देवाचो पूत मुनीस जालो, आनी आमचे मदें जियेलो. आनी देवाचो पूत मुनीस जालो, आनी आमचे मदें जियेलो. आनी देवाचो पूत मुनीस जालो, आनी आमचे मदें जियेलो. आनी देवाचो पूत मुनीस जालो, आनी आमचे मदें जियेलो. आनी देवाचो पूत मुनीस जालो, आनी आमचे मदें जियेलो. आनी देवाचो पूत मुनीस जालो, आनी आमचे मदें जियेलो. आनी देवाचो पूत मुनीस जालो, आनी आमचे मदें जियेलो. आनी देवाचो पूत मुनीस जालो, आनी आमचे मदें जियेलो. आनी देवाचो पूत मुनीस जालो, आनी आमचे मदें जियेलो. आनी देवाचो पूत मुनीस जालो, आनी आमचे मदें जियेलो. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, जशी आदी तशीच आतां आनी सदां सर्वदां. आमेन. जेजू बाळका आमचेर बेसांव घाल, आनी आयक आमचे मागणे. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, जशी आदी तशीच आतां आनी सदां सर्वदां. आमेन. जेजू बाळका आमचेर बेसांव घाल, आनी आयक आमचे मागणे. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, जशी आदी तशीच आतां आनी सदां सर्वदां. आमेन. जेजू बाळका आमचेर बेसांव घाल, आनी आयक आमचे मागणे. ये अजापांच्या बाळोक जेजू, आमच्या बेजार काळजांचेर एक काकुळतीची दीस घाल म्हूण तुजे मुखार सरपडोवन आमी मागतांव. तुजे इतलें बिरमोतीन भरल्लें मोवाळ काळीज आमची मागणी स्वीकार करून दी, आनी इतल्या अत्रेगान मागची कृपा आमकां दिवं दी. काड आमचे वयले सर्व कश्ट आनी निरासपण, तुजी कुमोक आनी बुजावण आमकां धाड. बापा आनी पवित्र आत्म्या सांगाता आमी तुका वर्णुच्याक सदां सर्वदां. आमेन. अर्गा मागणे. ये बोव उद्दार बाळोक जेजू, तुजे मुखार आमी सरपडटांव. तुवें आमकां दया केल्ल्या येद्या व्हडा उपकारा खातीर आमची अर्गां भेटोवंक आमी आयल्याव. तुज्यो काकुळटी आमी वर्णितल्यांव. तूं जावन आसाय आमचो देव, रचणार आनी सांबाळणार. आमची सगळी पातयेणी तुजेर आमी दवरतांव. तुज्या आजापाच्या इमाची मरिफात तुजी भक्त सगळ्यांनी विस्तारून दी. सर्व लोक तुज्या बाळपणाक मान दिवन दीत, आनी तुजी कळनातली दैवीक मजत सोडून दीत. सर्व स्तुती आनी महिमा जावं तुका बाळोक जेजू. आमेन. देवाचो आशीर्वाद मागून घेवया. सोमी जेजू क्रिस्त तुमचे सोवे रावो आनी तुमचे संरक्षण करो. तुमचे भितर तो रावो आनी तुमकां सांबाळो. तुमच्या मुखल्यान तो रावो आनी तुमकां वाट व्हरो. तुमच्या फाटल्यान तो रावो आनी तुमकां राखो. तुमचे वयर तो रावो आनी तुमकां आशीर्वाद दिवं. जो बापा आनी पवित्र आत्म्या सोबें जियेता आनी रास करता ससनाच्या ससनाक. आमेन. बापाचे, पुताचे
आनी पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. भोवमगच्या इश्टनो, आज बाळूक जेजूचे पुणशेत कार्मेलगुडो मंगळूर हांगसर नोवेनाची मिसां आसात. सकाळींच्या 6 वरार, 7:30 वरार, 9 वरार, 10:30 वरार आनी 1 वरार ही सक्कड मिसां कोंकणींत आसतली. संजेर 4 वरार मल्याळम, 5 वरार इंग्लीश, 6 वरार कोंकणी, 7:15 कन्नडा भाशेंत. मिसा पयले अर्ध्या घंट्या वेळार खुमसार जावंक हांगसर अवकाश आसा. 10:30 मिसा उपरांत आनी दनपाराच्या 1 वरा उपरांत तुमकां थंड पिवन आनी उंडो वणतले. पुणशेताक तुमकां मोगाचो स्वागत. आज जे कोण जल्म दिवस आचरण करतात तांचो आमी मोगान उडास काडटा. प्रत्येक जावन शॉन तावरो मुलुंड मुंबयतावन जल्म दिवस संभ्रमच्या तुमकां हॅपी बर्थडे म्हणटा. देवाची आशिर्वादा तुमचेर हांव मागता. अल्फोन्सुस आनी एमी डिमेल्लो मुलुंड मुंबयतावन, अलोमा आनी अलेक्स पिरेरा तक्षशिला मुंबयतावन, बोनिफेस डिसोजा आनी जेसिंता कॅस्टलिनो HRBR लेआउट बेंगलोर तावन, सोनिया आनी विजय रोनाल्ड डिसोजा दोहा कटार तावन जल्मदिवस संभ्रमच्या तुमकां हॅपी बर्थडे म्हणटा. देवाची आशिर्वादा तुमचेर आमी मागता. देवदीन लुईस रेबेरो साकिनाका मुंबय, मतायस आनी जोसेफिन फर्नांडीस विराजपेटे कूर्ग, सुनीता क्रास्ता बेंगलोर. देवदीन जाल्ल्या हांकां सर्वेस्पर देव सस्नीक विशय फावो करनी म्हणून आमचे मागणे. तुमकां सुमेस्तांक एक आपुरबायेचो दीस मागता. फाल्यां परत मेळया. मोगाचो.